नमस्कार. गोमंतक टी व्हीच्या या खाशेल्या कार्यावळीत तुमचे सगळ्यांचे स्वागत. महाराष्ट्रातल्या पुण्यान वैष्णवी हगवणे ह्या बायलेची 16 मे दिसा तिचो मृत्यू जालो. हो हुंडाबळी अशी तिच्या बापायन तक्रार केली आणि ताच्या नंतर महाराष्ट्रच न्ही तर सगळो देशभर ह्या बातमेन हळहळ निर्माण केली, हुस्को निर्माण केलो. कित्याक तर जेन्ना 2 वर्सां पयलीं तिचें लग्न जाल्लें वैष्णवीचें तेन्ना तिच्या बापायन सुमार 51 तोळे म्हणजे अर्द किल मायज भांगर, ताच्या बरोबर कितलेशेच किलो सिल्वर, ताच्या बरोबर इतलेंच न्ही तर 45 लाख रुपयांचे फॉर्च्युनर सुद्दां तिणें तांच्यांनी लग्नान तिच्या लग्नान दिल्ली. इतलेंच न्ही तर आतांच्या फॅशनी प्रमाणे संगीत आनी मागीर प्री वेडींग पोस्ट वेडींग असो इलॅबरेट खर्च करून कितलेशेच पंचपक्वान्नां दवरून तिचें थाट्टामाटान लग्न करून दिल्लें. आनी इतलें आसतनाय बी लग्न जावन भुरगें जालें आनी तरी सुद्दां तिच्या घोवाल्या घरच्यो हुंड्याक लागूनच्यो आनीक आमकां कितें दी, आमकां पयशे दी, आमकां भांगर दी, आमकां वस्तू दी अश्यो करून करून तांच्यो मागण्यो वाडतच गेल्यो. आनी एक वेळार तांच्यांनी 2 करोड रुपयांची तिच्या बापाय कडेन मागणी केली आनी तिचो बापूय आनी आवय रडत रडत सांगता कितें तर तांच्या मागण्यांक कंटाळून ते बायलेन आपल्या 9 म्हयन्याच्या भुरग्याक फाटीं दवरून आपल्याच्या जिवाचें बरें वायट केलें. आनी ताच्या आवय बापूय म्हणटात तें तिणें आपणें बरें वायट करूंक ना तर तिच्या हाल अपेश्टा करून तिका मारल्या. सो ह्या फाटभुंयेचेर ही जेन्ना आमी पळयता तेन्ना ही एक सिंगल आउट केस न्ही, देशभरान 7,000 सुमार मृत्यू दर वर्साक एज पर ऑफिशियल स्टॅटिस्टिक्स हुंड्याक लागून बायलां मरतात. हाचो अर्थ वराक एक बायल हुंड्याक लागून मरता भारत देशान. सो ह्या फाटभुंयेचेर आमी ह्या समस्येचे सामाजीक समस्येचे भासाभास करपाक आमच्या बरोबर 2 मानेस्त आसात, जिका गोंयभर एक अपरायट फायर ब्रँड पोलीस ऑफिसर अशी म्हणून वळखतात. ती सुप्रिटेंडंट ऑफ पोलीस सुनीता सावंतबाई. सुनीता सावंतबाई, तुमचे गोमंतक स्टुडियोन स्वागत. तशेंच आपल्या धारदार म्हणटा तशा लेखणीन समाजाक आरसो दाखोवपी लेखिका, साहित्य अकादमी अवॉर्ड विनर नमनबाई सावंत, तुमचेंय बी गोमंतकाच्या स्टुडियोन स्वागत. नमस्कार. गोंय आमी म्हणटा साक्षर. कालूच आमी 100% साक्षर जाल्या म्हणून अनाउन्समेंटूय जाल्या ऑफिशियल. ताचे बरोबर गोंयची GDP देशान सगळ्या राज्यांनी चड. इतलेंच न्ही तर आमचो पर कॅपिटा इनकम फॅमिलीचो 10 लाख 9.67 लॅक्स म्हणजे 10 लाखा पर्यंत आयला. हाका लागून गोंयांची आर्थीक सुबत्तेक लागून गोंयची बायलां शिकतात, उच्च शिक्षण घेतात. ह्या अशा फाटभुंयेचेर गोंयची जावं ती हुंड्याक लागूनच्या देवाणघेवाणीची जावं डोमेस्टीक वायलन्साचें सिच्युएशन कितें आसा अशें तुका दिसता नमन? म्हाका दिसता गोंयान खूब जाणां म्हणटलीं की गोंयान हुंडाबळी ना, हुंडा हो प्रकार ना अशें खूब जाणां म्हणटात. पुणून म्हाका आतां लग्न हो सुवाळो आनी लग्नाक चेडवाक दितात त्यो वस्तू ह्यो दोनी 1000 पासून ते कोटी पर्यंत त्याचेर खर्च जाता. ताका कांयच मर्यादा ना, अमर्याद असो खर्च ह्या बाबतीन जाता. आनी तेची पद्दती बदलल्यात, म्हणजे डायरेक्ट किंवा इनडायरेक्ट पद्दती आतां चड जाल्यात. हेतूर आवय बापायचेर चेडवाच्या दोन्ही प्रेशर असतात. एक सोसायटल प्रेशर असता आपल्या स्टेटसाचो आनी ना त्या स्टेटस फुगोवन दाखोवपाचो आसता, आनी सोशल मिडियाचो बी प्रेशर आयज काल त्या चेडवाचेर आनी त्या घराण्याचेरूय जाता. ताका लागून आपले हातरूण न पळयता
आपली मर्यादेच्या फुडें वचोन फक्त आपलो स्टेटस ना तो फुगोवन दाखोवपाच्या प्रेशरान जितले जितले रीण काडून सण साजरे करतात ते सगळे म्हाका दिसता हुंड्याच्या नांवा सकयल येवपाक शकतात. कारण जे लग्न जाल्या उपरांत आवय बापायक मागीर रीण फारीक करचें पडटा, मागीर ते तितले तो फोटोग्राफी करूंक ना जाल्यार हाशें जाता, जावं ते प्री वेडींग करूंक ना जाल्यार हाशें जाता, असो एक प्रेशर दोगांयचेर आसता. म्हणून जो 1000 ते कोटी पर्यंतचो जो खर्च आपल्या हातरून सोडून जो जाता तो इनडायरेक्टली हुंड्याचोच प्रकार म्हणूं येता. आनी तेच्या उपरांतूय बीन जाता. मागीर 5 दिसांक कितें दिलें, हेका 5 लग्नां जालीं गांवांत जाल्यार मागीर ह्याच्या बायलेन कितें हाडलां, ताच्या व्हंकलेन कितें हाडलां, अशें म्हणून जे टोमणे मारप घरान जाता की तुवें कितें हाडलें, हो सुद्दां म्हणून हुंडाचो छळ किंवा तेच्या फुडें वचून तो डोमेस्टीक वायलन्साचो हें घेवं येता. आनी फुडें ते वर्सभरूय चालू उरता. ते वज्याचो प्रकार आसूं जावं भुरगे जाले जन्मभर चालू उरता. भुरगे जाले, पयले भुरगे जाले, मागीर पयले सण येतात. ह्या सगळ्या हाका आवय बापायची ऐपत आसूं नासूं ते एक वजें म्हणूनच, म्हणजे तें नांव सुद्दां तेका तशेंच आसा. ह्यो सगळ्यो डायरेक्टली न्हू पूण इनडायरेक्टली ह्यो पद्दती ह्यो हांगासर आसात आनी त्यो रूढ ताका लागून हॅरेसमेंट जाता. हॅरेसमेंट जाता, त्रास जाता. केन्ना एखाद्या वेळ घरच्या घरा भितर उरता तो, केन्ना तो भायरूय पावता. ते रिपोर्ट कितले जातात ते बी महत्वाचे आसा. म्हणून ही गोष्ट जाता काय ना हे पळोवप. तो प्रश्न हांव सुनीताबाई तुमकां विचारता. ह्यो ज्यो गोश्टी नमनबाईन ज्यो सांगल्यो, ज्यो समाजान आसात, ताच्यो कितल्याशाच बायलांक त्रास जाता आसतलो टू द एक्सटेंट ऑफ हॅरेसमेंट. सो हें तुमच्या सिस्टमान जावं केसींच्या रुपान जावं कंप्लेनींच्या रुपान तुमच्या सिस्टमान ह्यो केसीस पावता काय म्हणून? 100% जेन्ना छळ चड पलीकडे पावतात तेन्ना हिस्पा भायर पावतात तेन्ना ह्यो कागाळ्यो पुलीस स्टेशनाचेर थ्रू एप्लिकेशन ऑर थ्रू सम ईमेल कंप्लेंट एंड ऑल ह्यो दर्ज केल्यो गेल्यो वता. पुलीस त्या टायमाचेर दोनी पार्टींक पयल्यान पयली जेन्ना ही घरगुती गोश्ट आसता तेन्ना पयल्यान पयली मिटोवपाचो प्रयत्न करता बायलेच्या मॅटरान. कित्याक तर एक आमची समाज पद्दती आसा ती एक सिस्टम आसा. सो ह्या सिस्टमांक अबाधीत दवरपाक तांची समजूत काडली गेली वता, तांकां सांगलें गेलें वता. आमी ताच्याक लागून NGO आपयतात, बायलां NGOज आसतात तांकांय आपयतात आनी तांकां बरें वायट खंय चुकता, कोणाचें चुकता आनी फॉलोअप दवरून आमी ह्यो केसीस हाताळटात. पण एकदां बायलां येतात पुलीस स्टेशनाचेर आनी कागाळ करतात. आनी जर खूबच चड जालें जाल्यार आमी तांकां तेंको दिवन डॉमेस्टीक वायलन्स केस रजिस्टर करपाक लायतात. नाजाल्यार पुलीस स्टेशनाचेर ऑफेन्स सुद्दां रजिस्टर जातात, कायदेशीर गुन्हो रजिस्टर केलो गेलो. ऑन एन एवरेज रफ एस्टिमेट गोंयांत तितकें ना, पण तरी सुद्दां एक विकाक एक तरी आसतलीच केस पुलीस स्टेशनाचेर. आनी पण एक गोंयाचो जसो तुमी सांगिल्लो आसा साक्षरता वाडिल्ली आशिल्ल्या कारणान आमकां गोंयां हें खूब मुखार पाविल्लें आसा. बायलांकूय खूब एज्युकेशन आसा. तर हांवें म्हज्या कारकिर्दीन पुलिसेचें पळयलें. नाव आय एम 33 years old इन द पुलीस डिपार्टमेंट. पयलीं जितक्यो केसी येताल्यो त्यो तितक्यो आतां येना, पूण आतां केसीचो रुपांतर दुसरे भशेन जाल्लें आसा. लायक फॉर एग्जाम्पल आतां लायक सोशल मिडियाचेर केसीचो रुपांतर मातसो दुसरे भशेन जाल्लें आसा. वी हॅव बिकम टू मोर फॉरवर्ड. आतां पयलींचे फक्त चूल आनी मूल घेवन आसतना उलयतालें कितें तर आतां पळोवन वचना, पूण म्हणजे वाड्याचो पळोवन वचना, पूण इंटरनेट वाल्या बरोबर इंटरनेट वाले ऑर सोशल मिडिया ऑर फेसबूक ऑर इंस्टाग्राम ह्यो केसी जाल्ल्यो आसा. सो पण एकूच कशें आसा की आमी आतां चड अवेरनेस जाता त्या कारणान आमी ह्यो केसी भायर येता. लोकांक बोल्डनेस आयिल्लें आसा. चलया मनशांक दे स्पीक टू देर अदर पियर प्रेशर्स ग्रूप आसता तांचे फ्रेंड्सां कडेन उलयतात आनी ताका वाचा फोडटात. NGOज आसा हे आमचे इतके एक्टीव आसा. हे मातशे मॅटर समज जर जालें न्ही दे टेक अप द मॅटर आनी ताका तेंको दिता, सपोर्ट दिता. सो चलये मनीस जावं बायल मनशे आपूण एकटी आसा म्हणून अशें रावप ना. तिका सगळे वटेन तिणें फक्त एक सायन केली
ऑर मातशें खंय हाल्लें अशें दिसलें, वी आर व्हेरी एक्टीव इन गोवा. दॅट मच इज व्हेरी गूड. नमन, हांव तुजे कडेन येता. पळय, जेन्ना लग्न जाता न्ही तेन्ना बायलो मनशेक तुका तुजें घोवालें घर हें तुजें घर, तुजी सांगता आसतना ल्हानपणाच्यान हें करता आसतना आतां हें तुका फाटलें आवयलें घर हें तुका बंद जाता अशें म्हणून खंय तरी तें खंय तरी तें आपल्या मनाचेर बायलांच्या बिंबलेलें आसता. ताका लागून फाटल्यान वचपाचें तें सताडूक तें माहेरचें घर आपल्या पासत आसतलें हें कॉन्फिडन्स बायलेक आसना. तें सदांच तिच्या पासत फाटल्यान इल्लेशें केलें उरत गाय, आपल्याक घेना जायत गाय अशें. सो जेन्ना सुनीता बाय सांगता बायलां येता, बायलां रिएक्ट करता म्हणून, तेन्ना तूं ग्रासरूट लेवलाचेर काम करता, तळागाळांतल्या बायलां बरोबर काम करता. तूं सांग बायलांचें रिएक्शन जर तांचेर कोण तरी अत्याचार करता, जावं से फॉर एक्झाम्पल हुंड्या सारकें म्हणजे कितें मागता, तूं घोवागेर वचून आवयगेर वचून हें हाड म्हणटा, तें हाड म्हणटा, गाडयाची मागणी करता, जावं पयशांची मागणी करता, दागिन्यांची मागणी करता, तेन्ना बायलां कशी रिएक्ट करता? म्हणजे दोगांयच्या उतरांनी तें उत्तर आसाच. मॅडमीन पयलेंच सुरवात करतानाच म्हटलें की सहनशिलतेच्या पलीकडे पावल्या उपरांत बायलां येतात. हेचो अर्थ तो कप जेन्ना भरता, इल्लो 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 करून भरता आनी तो लास्ट ड्रॉप भायर पडटा तेन्ना आनीक पर्याय ना, आमकां पुलिशेन वचपाक जाय अशें म्हणून ती बायल वयता आनी ती बरी गजाल आसा. पूण तेच्या पयलीं खुबश्या बायलांचो तो कप मातसो भरलेलो आसता, अर्दो भरलेलो आसता आनी खूब बायलां सहनशिलतेची व्हडली मुर्ती अशीच आसतात घरान. आनी कितें तें आमी ज्या पद्दतीन बॉर्न एंड ब्रॉट अप ह्या सोसायटीन आसा, पार्ट ऑफ ही सोसायटी आसा आनी आमकां समाज अशेच पद्दतीन आमकां व्हडलो करता की आमचें मायंड कंडिशनींग करून व्हडलें करता की तुवें कितें आसलें अशें आसतात न्हू, मातशें तरी एडजस्ट करपाकूच जाय अशें जाता. सो पयली गजाल ती एडजस्टमेंट जाता. मागीर त्या सिच्युएशना कडेन एडाप्टेशन सुरू जाता. आपूण बदलता बायल आनी तो बदल बऱ्या खातीरचो आसत जाल्यार वेगळी गोश्ट. पूण ती जर तांकां जाय तशें तुका त्रास करून तूं बदलीत रावलें जाल्यार तूं स्वताक त्रास करीत रावता आनी तो त्याग हें आपल्याक करपाकूच जाय. आनी तूं म्हटलें तशें फाटलें दार बंद आनी भुरगीं ह्यो दोन सॉफ्ट म्हणजे तिका फाटल्यान ओडपी दोन कारणां आसतात की आपल्या भुरग्यांच्या फुडें कितें जातलें, जावं सोसायटी आपल्याक कितें म्हणटली. आपूण जर कंप्लेंट केली जाल्यार जरी पुलिशेन जरी सपोर्ट आसलो तरी समाजान कशें आसता, पुलीस कंप्लेंट जाली म्हणजेच त्या बायले कडेन त्या घरा कडेन लोक वेगळ्या नजरेन पळयतात. म्हणून ते सोसायटीनूय तांकां एक्सेप्ट करपाक जाय की ती बायल बोल्ड उलयले, ते सुबेद उलयले म्हणटात. कोणीय जाल्यार म्हणटाली ती सुबेद बायल असो तिचेर शिक्को बसपाची चड शक्यता आसता. ताका लागून सोसून रावप खूब जाता. आनी ते तरी सुद्दां म्हाका हें दिसता की सोसून रावून ते सुसायडल टेंडन्सी मेरेन न वयता पुलिशे कडेन वचप हो पर्याय जर बायलां आयज निवडटा आनी तें निवडप गरजेचें आसा जाल्यार ताका आमी स्वागत करपाक जाय. सो ह्या पॉयंटाचेर हांव तुमचे कडेन येता सुनीताबाई. केन्ना खंयच्या पॉयंटाचेर लॉ एनफोर्समेंट एजन्सी कडेन बायलेन वचप? बिकॉज कोण म्हणटा ल्हान ल्हान गोश्टी, ल्हान ल्हान कौटुंबीक समस्या, कौटुंबीक कलह हे, पूण खंयच्या पॉयंटाचेर पुलिसां कडेन वचप आनी वचप म्हणल्यार कितें करप एक्झॅक्टली? तुमचे कडेन ईमेल सारके FIRची सिस्टम आसा अशें तुमी सांगलां, BNSन नवे कितलेशेच प्रोविजन्स केल्ले आसा अशें सांगलां. त्या बद्दल म्हाका तुमचे कडल्यान म्हायती जाय, तुमच्या हेल्पलायना बद्दलच्यो म्हायती जाय. नमन बायन सांगिल्ल्या प्रमाणे हांव जस्ट एक ॲड करता. आमी आतां समाज संस्था अशी इतकी लग्नाच्या बद्दल अवाप्य खर्च आमी हो न्ही संवसार एकमेकाक तेंको दिवन फुडें व्हरपाच्या परस असो पळोवपाच्या परस आमी वेव्हार केल्लो आसा ताचो. वेव्हारीकरण केल्लें आसा, सगळ्या कडेन वेव्हारीकरण जाल्लें आसा. सो तातूंत आपुलकी, लग्न, नाती, आपुलकी ही कमी जाल्ली आसा आनी फक्त दिखावो चड जाल्लो आसा. हो खंयसर तरी आमी आपल्या पासून सुरू करपाक जाय. आमी फक्त दुसऱ्यांचेर बोट दाखयतात की हाणें अशें करपाचें तशें. हांव जेन्ना करता, साजरे करता तेन्ना हांव कितें करता, सादेपणान लग्न कित्याक जायना हाजेर प्रत्येकान विचार करपाची, बॉलिवूड स्टायलीन हय, विचार करपाची एक शक्ती निर्माण करपाक जाय. आनी
एका दिसान आतां ह्यो ज्यो पद्दती सुरू जाल्ल्यो आसा ह्यो एका दिसान फाटीं पडच्यो ना. कोणाक आतां अशें आसा टायमूय ना म्हणटा की हांव तें करतलें अशें म्हणून. कोणाक तरी इव्हेंट मॅनेजर म्हणून सांगता, तो इव्हेंट मॅनेजर मागीर असो अवाढव्य करता की तो आपल्याचे ही हॅज टू हॅव हीज ओन बिझनेस. सो हाच्याक लागून हे टीव्हीर सिरियलांनी अशें. सो आमी जेन्ना हे उलयतात तेन्ना हांव सोशल मिडियाक ब्लेम करना, पण सोशल मिडिया ऑल्सो शूड बी दॅट रिस्पॉन्सिबल की बाबा आमी कितें दाखोवंक जाय आनी कशें लोकांचे मायंड स्विंग जाता. दीस इज ऑल्सो व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. अशें दीस इज माय ओपिनियन. दीस इज माय ओपिनियन. एकल्याक पळोवन दुसरें करता. सो आमी खंयच्या गोश्टींक खतपाणी घालपाक जाय हाजेरूय मातसो एक बंद लागपाक जाय अशें म्हाका जाल्यार दिसता. हो एक पार्ट जालो. आतां तुमी म्हाका म्हणलें की खंयच्या स्टेजीचेर येवपाचें म्हणून. पळयात, वी आर ऑलवेज इवॉल्विंग. ओके, इवोल्युशन जाता. कालची खबर आज नासता आनी प्रत्येक दिसा इवोल्युशन जाता. सो आमी एक आवयल्या घरा कडल्यान दुसऱ्या घोवाल्या घरा कडेन वता तेन्ना एडजस्टमेंटाचे डेफिनेटली, कित्याक आमी बायल मनीस ही फक्त एकटी वता थंय, वेरेज ते कुटुंब कंप्लीट आसता. कंप्लीट आवय बापूय आसता, कोण आनीक कोण आसतात. एक जाग्या वयलें झाड उमटून दुसरे कडेन. सो डेफिनेटली एडजस्टमेंट एंड अडॅप्टेबिलिटी जेन्ना करता तेन्ना मातसो खंय तरी ताळमेळ घालचो पडटा. कित्याक तांचे रिती रिवाज खबर नासतात आमकां, तांचे उलोवपाची स्टायल खबर नासता. कशें थोडी वता सॉरी टू से कशी वतात थबक करून बसतात. डेफिनेटली हांव जेन्ना वचून बसतात तेन्ना म्हाका म्हणजे हांव बसल्या बरोबर म्हणटात न्ही की तांदूळ सगळे शीत जाले की म्हणून पळोवपाची गरज नासता. एक गोटो दामलो की सगळें जालें शिता वयल्यान कळटा, भाताची हें कळटा. सो तशी आसता. सो एक तुजें चलता, उलयतात, बसतात, हाजेर तुजी त्या बायलेचो गूण जावं त्या घराण्याचो गूण कळटा. सो एडॅप्टेबिलिटी करपाक मातसो टायम वता. सो ल्हान ल्हान गोश्टीचो बाहू ना करता, उतराक उतर ना वाडयतात. थंडसाणीन आपूण आपल्या बदल करूंक जाय काय नाका, बदल करूं जाय जाल्यार कितको करूं जाय, कितके पर्यंत हो बदल रास्त आसा आनी वेदर इट इज फॉर द गूड. हे सरासर बुद्धी प्रत्येक आतां जंय चली मनीस आसा हांच्यांनी पळोवपाक जाय. आतां आमी चली मनीस म्हणटा, मातशी व्हडली जाली की तिवूय आवय जाता, तिवूय सासू जाता न्ही. सो आमचे प्रत्येक, हांव तेंच म्हणलें की आपल्या पर्यंत सुरवात कशी करप. सो बदल हो चली मनीस तशें चल्या मनशा कडल्यानूय जाय, एज वेल एज जेन्ना दुसरी चली आपल्या घरान येता तेन्ना आवय बापायनूय ती सगळें सोडून आपल्याची आयिल्ली आसा. आमी ताका कशी आपले करून घेतले, स्वागत घेतले आनी आमी तिच्या खातीर कितें मातशें बदल करतले हें आवय कडल्यानी आनी तांचे कडल्यानी ना बाहू करता, ना लांब लांब करता, हाजेरूय एक कटाक्ष दवरचो आसता. सो खंयच्या वेळार पुलिसां कडेन येवप. आतां एक कितें की तिजी कंप्लीट मनस्वास्थ्य जेन्ना बिगडटा, डेफिनेटली तिणेन आपल्या आवयच्या थंयसर एक सांगचें. सो आंगार हात उखलता तेन्ना आनी आंगार हात उखलता ऑर प्रत्येक कारणांक टोचून उलोवप, प्रत्येक कारणांक कितें तरी मिस्टेक दाखोवनूच दिवप. म्हणजे कशें तरी करून तुका मातसो एक स्टेप सकयल दाखोवप. ही जेन्ना आसता तेन्ना डेफिनेटली मातसो एक थंय एक सांगड घालची पडटा. मोमेंट एक आंगार हात उखल्लो, दॅट्स अ टायम यू हॅव टू स्पीक and not wait for all this. Exactly. ह्या टायमाचेर तुवें हमखास पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन दिवची. आतां हेल्पलायन आमचे पुलीस स्टेशना कडेन आसा. कोणाकूय 100 नंबर पयलीं खबर आशिल्लो, आतां 100 नंबर मातसो रिप्लेस करून तेका 112 112 इमर्जन्सी हेल्पलायन. इट इज ऑल ओवर इंडिया. हातून जी बायल मनीस कॉल करता तिजें रिकॉर्डिंगूय जाता. तिजें नांव पत्तोय बीन ते सिस्टमाचेर सोमतेच आमकां कळटा. पूण तरी सुद्दां आमी विचारता कित पर्यंत खरें उलयता म्हणून, की आनी ती कित पर्यंत सारकें सांगता म्हणून आमी मातशें व्हेरिफिकेशन्स करचें पडटा आमकां. सो तेज्या उपरांत आमचे कडेन 1091 1091 म्हणटा आमी शॉर्ट विमेन हेल्पलायन ही पुलीस स्टेशनाचेर आसा. आमचे कडेन पिंक फोर्स आसा. तुमी 112 जे हांवें 112 ऑर 1091 ही कंप्लेन तुमी दर्ज केल्या उपरांत फोनाचेर पिंक फोर्स तुमच्या घरा कडेन येता. जावं तुमी खंय आसा थंयसर येता. तुमी तुमची कागाळ सांगप, तांच्या बरोबर बसप,
ह्यो पुलीस स्टेशनाचेर सविस्तर तुमकां एट द पुलीस स्टेशन आमचे कडेन विमेन हेल्प डेस्क म्हणून आसा. ही बायल मनीस पुलीस ही सगळे तुमचे आयकून घेतात. तुमकां जाय जाल्यार NGO आपयतात, स्वयंसेवी संस्था ज्यो बायल मनशेच्यो आसा ज्यो फुडें घेवन वचूंक शकता हांकांय आपयतात. कारण सर्टन स्टेज कावन्सिलींग इज नेसेसरी फॉर बोथ द पार्टीज. जशें हांवें सांगलें की स्मॉल हाजेर तोमणे मारप कितें करप ताजे वयल्यान सुरू जावप ह्यो ल्हान जाल्यो तितके पर्यंत ओके आसा अशें दिसता म्हाका. आनी एडजस्टमेंट इज इम्पॉर्टंट. एक कालांतरान मातसो टायम गेलो की मागीर ह्यो गोश्टी सगळ्यो बंद पडटा. नवीन आयले की मातशें हें सुरू आसतात. कित्याक सगळ्यांची बाकीची सगळी जाणटी जाल्ली आसतानी गेल्ली आसतानी सो सगळ्यांचें लक्ष हे व्यक्तीचेर आसता जी नवीन आतां इंट्रोड्यूस जाल्ली आसता. म्हाका आमचे कडेन थोडो वेळ 1-5 मिनटां सुमार आसा दिसता म्हाका. सो म्हाका ते FIR जो करता पळय तुमी म्हाका ईमेलाचेर वयलो FIR. आतां नवीन भारतीय न्याय संहिता ह्या कायद्या प्रमाणे ईमेलाचेर तुमी FIR धाडूंक शकता. 72 वरां 72 आवर्स म्हणजे विदीन 3 days पुलीस तुमच्या घरा कडेन येतले, व्हेरीफाय करतले ही व्यक्ती आसा काय ना, ही खरेंच ईमेल तिणेन केल्या काय ना आनी हे ईमेलीन जें कितें आसा बरयल्लें हें सारकें आसा काय ना आनी हाजेर फुडली कारवाय केली गेली वतली. सो तुमी इवन पुलीस स्टेशनाचेर येवपाची गरज ना. हे जावन सांगलेल्या प्रमाणे 112 ऑर 1091 हो नंबर ऑर ईमेलाचेर तुमी पुलिसाक कंप्लेन दिवपाची. 3 दिसां भितर तुमी पुलीस तुमच्या घरा कडेन येतले आनी फुडली तुमची वाट मेकळी करून दितले. इन अ वे तुका जर जाय FIR जाता जी कोर्टा पर्यंत वता. इन अ वे तुमकां जर जाय जाल्यार मामलेदारा कडेन जो प्रोबेशन ऑफिसर आसा अंडर डोमेस्टीक वायलन्स एक्टाचेर हाजेर वता आनी तुमचे कागाळीचे निरस्तर केले गेले वता. सो म्हाका एकूच सांगन दिसता हाजेर की आमचे कडेन कायदो आसा, सगळें आसा, हेल्प डेस्क आसा, सगळी यंत्रणा आसा, पूण बायलेन तिजो वापर करपाक जाय. बायलेन मन मोकळें जावन मुखार येवन सांगपाक जाय. आमी म्हजें कशें जातलें, म्हाका हांगा तेको दिवचो ना ताका. इवन स्वयंसेवी संस्था थ्रू पुलीस न्ही जेन्ना समज खंयसरूच रावपाक जागो ना तर इवन बायलांक सपोर्ट सिस्टम आसा जितून तिका रावपाचे हॉस्टेल्स ऑर मातृछाया बीन अशें जे हें आसा थंय सोय केली गेली वतात. सो बायलेन भियनासतना मुखार येवचो. पण स्मॉल गजालींक अशें म्हाका दिसता जो पर्यंत ती हाता भायर वता अशें दिसना. पण एक हात उखल्लो म्हणना बरोबर कळपाक जाय की ताजें रुद्र रूप धारण करूंक शकता खंयचे वटेंतल्यानच्यान. सो हाज्याक लागून बायल मनशेन ही सहन बेश्टेत ना करता फक्त सोसायटी ना म्हणटा फक्त भुरगीं पळयता ती ना म्हणटा कित्याक भुरगें जेन्ना पळयता तेन्ना भुरगें तेंच शिकता आनी भुरग्याक दिसता हें सारकें करता तें सारकें आनी आवय मूग गिळून ओगी जर रावता तर अशेंच रावपाचें अशें भुरग्यांक दिसता. तांचेरूय वायट परिणाम जाता. तर ही गोश्ट सारकी न्हय अशें म्हणून आनी सपोर्ट सिस्टम आसा अशें म्हणून ताणें ती सपोर्ट सिस्टम बायल मनशेन मुखार येवन ताजेर कागाळ दिवची आनी सपोर्ट सिस्टम पुलिशे कडल्यान आसा. महाराष्ट्रान NCPच्या सुप्रिया सुळे हांणी हुंडामुक्त महाराष्ट्र आणि अत्याचार मुक्त कुटुंब अशी म्हणून 22 तारखेच्यान एक मोहीम सुरू केल्या. सो त्या टायपाचें गोंयान कितें तरी डोमेस्टीक वायलन्स मुक्त कुटुंब टायपचो एखादो अवेरनेस जावं एखादो मुवमेंट गोंयान जावपाक जाय अशें तुका दिसता काय म्हणून. आनी एका मिनटान तूं म्हाका सगळें हें वायंड अप मातशें करून घे नमन. आमी आतां तिगाय जाणां वेगवेगळ्या हातूंतलीं आसात आनी मॅडमीन बऱ्या पद्दतीन सांगलां आमकां की आमी कशें एप्रोच जावपाक येता आपल्या सुरक्षे खातीर. सो आमी अशे रोड सेफ्टी वीक आसता जावं अशे वेगवेगळे आमी सेफ्टी वीक्स आसात तशें वुमन सेफ्टी वीक असो कितें तरी अभियान सुरू करूं येता काय हाचेरूय विचार करूं येता. म्हणजे ते हिंसाचार मुक्त कुटुंब खूब बरी कल्पना. अशी एक मोहीम आमी शासनाच्या तर्फे सुरू करूंक जाता जाल्यारूय पळोवंक
अनुभव येता. पुणून ह्या चर्चेंतल्यानूच अशें हें दिसता की बायलेन एक भुमिका घेवप गरजेची आसा. स्टँड फॉर युअर सेल्फ, नॉट ओन्ली फॉर युअर सेल्फ. तूं जर तें मूग गिळून वोगी रावताय जाल्यार तें भुरगें तशेंच पळयता आनी तें तुज्या भुमिकेचेर तुजें कुटुंब घडटा, तेची मानसिकता घडटा आनी सोसायटी बीन तशी घडटा. ताका लागून बायलेन स्वता पासत, स्वताच्या सुखा पासत आनी भुरग्यांच्या भविश्याच्या सुखा पासत एक भुमिका घेवप सामकी गरजेची आसा अशें म्हाका दिसता. आनी ह्याच नोटाचेर आमी आयचे हे गोमंतक टीव्हीन आमकां संदी दिल्या ताच्या आमी वायंड अप करता. आनी ही चर्चे खातीर तुमी सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस सुनीता मॅडम येयली, संगीता नावाचें बरें कोऑर्डिनेशन केलें. हांव दोगांयचें देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशी एक आमी एक संकल्प करया की हांव म्हजे खातीर न्हू जाल्यार म्हज्या इश्टिणी खातीर, म्हज्या शेजारच्या बायले खातीर हांव उलयतलें. एक नॉन जजमेंटल इयर हांव जातलें. तिका जर कितें सांगपाचें आसा जाल्यार आमी आयकून घेतली, तिजेर कसलो शिक्को मारची ना, कोणाकूय ह्या खंयच्याच गिव अप करपाचें ना. आपल्याचेर खूब खूब मोग करपाचो, आपल्या कुटुंबाचेर मोग करपाचो आनी खंयच्याच परिस्थितीन हे परिस्थितीच्या मुखार दिमी मारपाची ना. एक बोल्ड जावन उबी रावात, पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार.